ओके. 2 दीस जाले आसगांवचो जो प्रॉपर्टी इशू आहा तो आसता. काल ऑपोजिशनान वचून थंयसर एलिगेशन केलें की सरकाराचे पुलीस हितून इनवॉल्ड आहा म्हणून. एक्चुली आगरवाडेकर फॅमिलीचें जें घर आपल्या आसगांव हांगासर डिमॉलिश केलें अत्यंत चुकीचे पद्दतीन तो विशय जाल्लो आसा आनी त्या हातूंतल्यान कोण तरी तो शर्मा म्हणून त्याची प्रॉपर्टी आनी तो कोण तरी एजंट ताणें अपॉयंट केलो अर्शद ख्वाजा म्हणून आनी त्या एजंटान बाउन्सर हाडून त्या फॅमिलीक थंयच्यान भायर काडली. पुलिसांनी व्हडलेंशें केरलेस केल्ल्या भशेन जालें आनी त्यामुळे तें डिमॉलिश जाल्लें अत्यंत चुकीचें आसा. काल मुख्यमंत्री स्वता ते दिल्लीच्यान येतकच काल वचूनय ते पळोवन आयला आनी आमी तांचे कडेन उलयले आनी म्हणलें आसा की 100% त्या फॅमिलीक जस्टीस मेळटली. तेंचें घर जें आसा मोडलेलें आसा तें सरकाराच्या माध्यमांतल्यान बांदतले आनी जे कल्प्रीट आसात म्हणजे जे तो शर्मा आसत किंवा तो ख्वाजा जो एजंट जेणें दादागिरी करून तेंच्या घरांतल्यान तांकां भायर काडून किडनॅप करून जें घर मोडपाक लागून जो हें केल्लो आसा तेचेर स्ट्रीक एक्शन म्हाका दिसता तो एकट्याक अरेस्ट केल्या ख्वाजा पूण बाकीचे तेच्या साथीदार बाउन्सर तांकां अरेस्ट करून शर्मा जी आसा मेन मुख्यदार तिका सुद्दां अरेस्ट जावं जाय. आनी मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें आसा की चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर एक कमिटी फॉर्म जातली आनी तांचेर कारवाई जातली. मागीर तो कोणूय व्हडलो ऑफिसर जावनी तो IPS जावनी तो IAS अशा पद्दतीची गुंडगिरी तेंचें काम पुलिशेचें लोकांक सेफ करपाक आसत जाल्यार तें न करता हे टॅनंटांक प्रोटेक्ट करपाचें जें टॅनंटांक भायर काडून ज्या भायले जे कोण जागा घेता तांकां सपोर्ट करपाचें जें कितें षडयंत्र केल्लें आसा तेचेर कारवाई जावं जाय. मुख्यमंत्र्यान एश्युअर केल्लें आसा जातली म्हणून आनी जे कल्प्रीट आसात मागीर कोणूय आसूं न्ही ते व्हडले मनीस बारीक मनशाक अरेस्ट केलो म्हणून विशय सोंपचो ना आनी त्या वेळी मेन कल्प्रीट जो आसा त्या कल्प्रीटाक हाडपाक जाय आनी जेणें हें कृत्य केल्लें आसा तेची पूर्णपणे तेचेर कारवाई जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्र्यान एश्युअर केलें ती करतले म्हणून म्हाका पूर्ण विश्वास आसा तेंचेर कारवाई जातली. गोंयकारांचेर अशा पद्दतीन अन्याय म्हणजे फाल्यां गेली 25 वर्सां एखादी फॅमिली त्या जाग्यार रावता कोण तरी येता तें भाट घेता आनी तेंचें घर मोडून तें जावचें ना. कोणें अधिकार दिलो तांकां मोडपाचो अधिकार हो कोर्टाचे बाबा निर्णय आयलो आनी मोडटा ती वेगळी गोश्ट आसा. कोर्टाचो तेचे निर्णय काय जावना त्या फॅमिलीक तेची NOC दिल्ली आसा तेंच्यांनी घरान रावतात त्या आनी अशें रावता त्या घरान कोण तरी येता जागा घेता आनी तांकां धाडून घालता म्हणजे कितें चलना. फायनली हें गोंय त्यामुळे अशा पद्दतीचे कृती ही हाच्या फुडें जावं जायना आनी जी जाल्ली आसा तेचेर हांव निशेध करता आनी मुख्यमंत्र्यान पूर्ण सांगिल्लें आसा की पूर्ण त्या फॅमिलीक न्याय दितले. काल स्वता ते तेंचे कडेन उलयले आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा ते त्या फॅमिलीकूय न्याय दितले आनी तेंच्यांनी जे कोण कल्प्रीट आसात म्हणजे न्याय दिवन सोंपचें ना पूण जेंच्यांनी हें कितें केल्लें आसा कृत्य तो एकाय पनिश जावपाक जाय आनी ते करतले हो म्हाका विश्वास आसा.